हेरांक दिया आनी तुमकांय दितेले दांबून हालोवन बरोवन अमतोंच्या मापान तुमच्या लेसांत घालतले. देवाचें उतर आयकून सोम्यांत हांव तें जिवीत जोडन हेरांक तें जिवीत वांटूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, सकाळीं जावन आमी देवाचें उतर आयकून तसा वयमू. कितें आमी आयकलें आज? भावार्थी ह्या भावार्थ्यांचो मेळ ह्या संवसाराचेर जैत व्हरतलो. आनी भावार्थ कोणाचेर? जेजू क्रिस्त सोमी आनी देवाचेर न्ही गी. जशें आज तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, तुमचो म्हजो सोमी म्हणून मानून घेता आनी तुमचो म्हजो धनी म्हणून हांव मानून घेता, ह्या स्विकार करता म्हणून. आनी काली तें उतर फादर जेरीन सांगलें, आजी परत्यान तें सांगलें उतर परत आमी तेजो उल्लेख करता, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या शिकवण्यांक तें लक्ती आसा. आज पाद्रेबान काली सांगलें, आजी सांगलें, कितें ह्या संवसारांत हांव आयलां ती वस्त धरी नाकात, ती वस्त कोणें दिला ताका घट्ट धरा म्हणून. कितें वस्त आयला त्या वस्तूक धरी नाकात, कोणें ती वस्त रचला ताका. आतां कितें धरीचें, कितें धरूंक नजो? हो संवसार आनी संवसारांतले वस्तू वयमू. वस्त म्हटल्यार आनी रचलो कोण? सरस्पर देव, ताका घट्ट धरा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार म्हजें उतारी तुमकां समजतलें हांव कितें उलोवंक आशेता म्हण. मागीर मोगाळ भावा भयण्यानो, म्हज्या मोबायलांत एक 8 या 9 वॉयस मेसेज्यो आसात. एकच दीस आयिल्ली न्हय, आतां सुमार तेंपात हांव आयल्यात. आनी हांगा आसले न्ही तुमचे भितर आतां बसोनी आसात. सुमार जाणांनी म्हाका विचारलें आसा, ब्रदर दांतलो एक वांटो आमी दिजय गी, कित्याक दिजय, कोणाक दिजय, कशें दिजय, केदळा दिजय, ह्या विशयांत जायते की सवालां आसात. ह्या समजून घेवंक आशे येतात. देखून पवित्रात्मो ह्या सवालांक आज जाप दितलो. देवाच्या उतरा मुखांतर पवित्रात्माच तुका आनी म्हाका हें सत आज उगडापें करतलो. आनी मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी जाणाव बायबलांत 2 घडेन हीं उतरां आमकां वाचूंक मेळटात. एक जेजून सांगलें आनी एक देवान सांगलें. जेजून सांगलें उतर सैतानाक. कितें म्हणलें सैतानाक? देवाची परिक्षा करिनाका म्हणलें. पण सरस्वरा देवान खुद्द एका जाग्यार सांगलें, म्हज्या मंदिरांत खाण आसचे पासत दांतलो एक वांटो दिवन पळया आनी म्हजी परिक्षा करन पळया, करा म्हणून. देखून ह्या विशयांत आमी आयकोवया आज. जायत्यांकी तेजी जाप जाय, हांवें एक एकल्याक जाप दिवंक जायना. देखून हांगा उतार दिल्यार सगळ्यांक मेळटली वयमू. कोणें 2 वर्सां सुरविलीं 2 वर्सां वस्ते रेतीर केला हांगा, त्या दळा रेतीर केल्ल्यांक ती जाणवाय मेळ्ळा. फादर जेरीन हांगा तें उतार दिलां. कशें कितें सगळें समजयलां वयमू. कोणें सुरवेची 2 वर्सां हांगा वस्ते रेतीर केला, 19 आनी 20 तांकां खबर आसा. ताज्या उपरांतल्यांक जायत्यांकी एक समस्या म्हणल्यार बरी, सारकें कळीत ना कोणाक दिवचें कितें म्हणून. पयलें आमी आयकोवया, तुमी जाणात जायत्या सभांनी आजकाल एक परगट जाता विशय की म्हणल्यार जायत्या सभांनी दुडू म्हणल्यार वायट या दुडू म्हणल्यार देवचार म्हणून होडलो. आयकलां तुमी? दुडवाक कितें म्हणटात? वायट म्हणटात. ह्या दुडवाक होडलो देवचार म्हणटात. दुडू वायट न्ही, ह्या दुडू देवचारी न्ही. कोण म्हणटा? पावलू म्हणटा. देवाचो भक्त पावलू म्हणटा, वो दुडू वायट न्ही म्हणटा. 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 10 ऐका. कित्याक दुडवाचो मोगस स वायटाचो मूळ. मनी एविल न्ही. मनीचे डिझायर आसा पळय, आशा आसा पळय, ती कितें जावन आसा? एविल या वायट. आतां तुमी सांगा, दुडू वायट की ती आशा वायट? दुडवाची आशा वायट. ही आशा धरले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयस सर गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्ट दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यात. कोणाय की हांगा आसल्यांक सैतानाक पळोवंक जाय की? कोणाय की सैतानाक पळोवंक जाय जाल्यार कोणाक दुडवाची विपरीत आशा आसा पळय ताका पळया. कित्याक ताका भावार्थ ना, सत ना, बरेपण ना, दयाळाय ना, मोवाळाय ना, तोच सैतान. दुसरें कांय ना. तुमी कांय व्हडलो सैतान खंय आसा म्हण ताका पळोवंक बारी वद्दाडचें नाका. कोणाक अती पयशांची आशा आसा ताका पळयल्यार पुरो. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयणीनो, ही आशा आसल्यांक कितें जाता आयका. सिराकाचो बूक वस्वर 6 वळ 2 ते 4 आमी आयकोवया. सिराक चॅप्टर 6 वर्स 2 to 4 आमी आयकोवया.
आशेच्या पासान सापड नाका, कित्याक एका पाड्या भाशेन ती तुका फापसून घालतली. कोणा भाशेन? तमिळनाडांत आसा जल्लीकट्टू म्हणून. मी पळयलां, आयकलां. जल्लीकट्टू पाड्या लागीं कितें करचें? झगडचें. ते एक प्रायज दवरतात. त्या प्रायजाच्या आशेन पाड्या लागीं झगडूंक वतात. मागीर ती शिंगां पोटाक, हडद्याक, दोळ्याक तोपून, माथ्याक तोपून 300 जाणां थंय सिरियस आसात गेल्ल्या वर्साच्या जल्लीकट्टूंत. आनी कितें करता मुखार? ती तुजी पानां ग्राशितली, तुज्या फळांचो नाश करतली. पानां म्हळ्यार तुजीं भुरगीं आनी फळां म्हणजे तुजीं नात्रां. तुज्या भुरग्यांचो आनी तुज्या नात्रांचो सत्यानाश तुज्या दोळ्या मुखार जातलो. आनी मुखार? आनी शेवटी एका सुक्या रुखा सारको तूं जातलोय. जिवीत होगडयल्लो आजी फादर जेरीन सांगलां. परजळ ना, संतोष ना, काळजांत उल्हास ना. जिवीत होगडयल्लो सुको रूख म्हळ्यार तशें जातलोय. आनी निमाणें? ज्या मनशा कडेन वायट आशा आसा, ज्या मनशा कडेन ती दुडवाची वायट आशा आसा, त्या मनशाचो ती नाश करता. कितें करता? पळया, आशा, दुडवाची आशा ताका नाश करतली. आनी ताच्या दुस्मनांनी ताचो खेपडायो करूंक लायता. देखून हांवें म्हणलें, देव तुका केन्ना नाश करता गी? ना, अती आशा ती सैतानान धरूंची. सैतानाक पळोवंक घाला ताका पळया म्हणलें. देखून हांवें सांगिल्लें, नाश करचें सैतानान. आतां मोगाळा बाब नंतर दुडू वायट न्हय. समजालें मो? कोण वायट? आशा धरलेले वायट. दुडू वायट न्हय म्हणून आमकां कशें कळटा की म्हणल्यार जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारांत जल्म जाताना तेग राय ताका मेळोंक आयलें वय मू. ह्या तेग रायांनी कितें हाडलें पळया. दुडू जर वायट, दुडू जर देंवचार जाल्लो जाल्यार जेजूक समर्पण दिवंक ते हाडिनात. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 2:11 वळयका. मॅथ्यू चॅप्टर 2:11 ऐका. तेग रायांनी जेजूक समर्पण दिवंक कितें हाडिल्लें पळया. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताची आवय मरिये सांगाता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. आमी करता न्ही, येया नमस्कार करता आमी म्हणटा न्ही. या मुखार. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्ती कर. दिरवें घेवन आयली. दिरव्यांची चिलां ती घेवन आयली. ती चिलां उक्ती केली. तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगार, दूंब आनी रक्तांबळ. भांगार हाडीचे कितें जायचे? पयशे जायचे, दुडू जायचे. भांगार, रुपें या वज्र म्हणटाना, ग्रेस्काय म्हणटाना पुरा दुडवा वरवीं जाता वय मू. जर दुडू वायट, दुडू देंवचार जाल्लो जाल्यार ते जेजूक समर्पीत करिनात. आनी एका जाग्यार आमी आयकुचें जाल्यार जेजू क्रिस्त महिमेवंत जावन सर्गींच्या राजार भितर वेताना ताका आराधना खातीर 7 वस्तू समर्पण दितात. ह्या 7 वस्तूंत कितें आसलें पळोवया आमी. खंय जेजू क्रिस्त महिमेवंत जावन सर्गींच्या राजांत प्रवेश जाताना सर्गींच्या राजांत ताका आत्मीक आराधना खातीर देवदूत 7 वस्तू समर्पण दितात. कितले? हे 7 वस्तू कसले म्हण आमी पळोवया. उगडापणाचो बूक वस्वर 5:12 वळयका. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 5:12 ऐका. शिंयासनाचे त्या 4 जिवियांचे आनी मालगाड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटाले, जिवेशी मारले ते शेळयेक फावो पदवी. पयलें पदवी. तशेंच ग्रेस्त काय जाणवाय बळ मान महिमा आनी स्तुती. कितले वस्तू जाले? 7 वस्तू. 7 वस्तू ती एक आठ आपूण आसा. कितें जावन आसा तें? ग्रेस्त काय, दुडू, भांगार या मणखां, मोतयां, रुपें, मोगाळ भाव भयणीनो, हें जर अशुद्ध जाल्लें, हें ग्रेस्त काय वायट या देंवचार जाल्ली जाल्यार सर्गी आत्मीक आराधनाक जेजूक केन्नाय ते समर्पण दितात गी? दिना. वायट आनी अशुद्ध कितेंय सर्गार भितर सरना म्हणटा देवाचें उतरच म्हणटा. तुमी जायत्या फावटी आयकलां. देखून दुडू वायट न्हय, या दुडू देंवचार न्हय. सर्गार देवाची कितली गरज आसा. देव ना जाल्यार सर्ग चलना. त्याच प्रमाणे ह्या पृथ्वेंत तुका आनी म्हाका देवाच्या भुरग्यांक दुडवाची तितलीच गरज आसा. दुडू ना जाल्यार हांगा पृथ्वेर देवाच्या भुरग्यांची कुटुंबां चलनात, तांकां जिवंक जायना. हे सत तुवें आनी हांवें जाणा जायची. आतां तितके इलो वेळ हो दुडू म्हणल्यार कितें, कसो ताचो उपयोग करीचे, ह्या विशयांत आमी थोडें आयकुया. मागीर आमी दांतल्या एक वांट्याक मागीर निमाणे आमी या. हो दुडू म्हणल्यार कितें, कशें ताचो तुजो आनी आमी ताचो उपयोग करीचे, कशें हेरांच्या गरजांत पावाचे, या कशें ताका आमी सांबाळीचे, ह्या विशयांत आमी इल्लें ध्यान करया.
देवाचे उतर म्हणटा बायबल म्हणटा दुडवाक गरुडा बरी पाकाटे येतात खंय. कितें येता? पाकाटे कोणाक असतात? आमकां आत्मात दिल्यात वय मग. गरुडा बरी ताका पाकाटे येतात खंय. ऐका मुणयो बुका वसवर 23:4 आणि 5 ऐका. प्रवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 4 and 5 ऐका. ग्रेसकायेचे आशेन वावर नाका, तिचे विशीं चिंता करची बंद कर. तिचेर तुजी दिश्ट लायतस ती नपैन जाता, कित्याक आकाशाचे दिशेन उपतल्या गरुडा भाशेन, आकाशार उपता त्या गरुडा भाशेन पाकाटे फुटोवंक ती सकता. नोटांक कितें येतात? कोण म्हणटा? देवाचे उतर म्हणटा तुज्या पाकटींत आपले ताका पाकाटे येतात खंय. पळया, एक विघ्न पुरो, एक खबर पुरो, एक ॲक्सिडेंट पुरो, एक पिडा पुरो, पाकाट येऊन कितें जातात? नोट उबोन वेतात. आता खाली वेतात मात्र नाही, दुसऱ्या कडेन आसले उबोन तुज्या लागीं येवंकय शकतात. दोन रितीन उपतात. म्हणजे देवाचे एक आशिर्वाद पुरो, एक बेसांव पुरो, देवाची एक कृपा पुरो तुका कोणाय लागीं आसले थंय पाकाट येवन उबोन कोणा लागीं येतात? ते तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं येवंक पुरो. दोन रितीन ते उपतात. देखून मग भाव म्हणटात उपच्या पयशांक तुवें आनी हांवें कशें धरिजे. पाकाट येवन उबोन वेच्या पयलें कितें करचें ताका? एकच तुवें दवरिजे, एकच तुवें जागृत करिजे, या एकच कितें करचें? वांटून. कशेंय उबोन वेचे न्ही, उबोन वेच्या पयलें वांटून कित्याक दिवं नजो? चिंता येता की तुमचे भितर? आयल्यार बरें. पळया, जेजून एक कडेन सांगलें माथ्या वाचो 6:24. जेजू कितें म्हणटा ऐका. मॅथ्यू 6:24 देवाक आनी दुडवाक विशयान जेजू उलयता थंय. आयकुया कितें म्हणटा. कोणाकच दोग दानियाची साखरी करूंक साध्य ना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान या देवाच्या भुरग्यांनी देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. आता हाचो अर्थ कितें? देवाची दुडवाची चाकरी करूंक जायना या मोग करूंक जायना म्हणटा. आता हाचो अर्थ एका रितीन व्हडलो एक बिझनेसमॅन आसा, मिलियनर आसा, करोडपती आसा, इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, ताणें देवाचें मोग करूंक नजोगी, ताणें उतर आयकूंक नजोगी, ताणें स्तुती आराधन करूंक नजोगी. वो अर्थ गी? वो अर्थ न्हय. अर्थ कितें गी म्हळ्यार जेजू कितें म्हणटा? दुडवाकी म्हत्व आसा, देवाकी म्हत्व आसा, पूण देवाक तुजें म्हत्व चड आसूं दी पयलें आसूं दी इतलेंच. कोणाक म्हत्व आसा? देवाकी म्हत्व आसा, दुडवाकी हांगा म्हत्व आसा, पूण पयलें म्हत्व तुवें कोणाक दिजे? देवाक दिजे. देव तुजें आनी म्हजें एटिट्यूड पळयता. 5 या 10 रुपये तुज्या लागीं आसल्यार तुजें एटिट्यूड कितें आनी सरस्वरा मुखार तूं येताना तुजें एटिट्यूड कितें तो पळयता. खंयच्याक चड तुजें म्हत्व आसा पळयता. दाखल्या खातीर आतां तूं हांगा आयल्याय, एक 10 लाख रुपया तुज्या पाकेटींत आसात म्हण चिंत्या ना, आतां इतले कोणी हाडनात. तुजें ध्यान हांगा वयर आसा की पॉकेटीर आसा की देव पळयता. चडावत आतां बॅगान ते 5,000 आमचे दिश्ट खंय आसता? बॅग आसा गी. कोणी व्हरूं ना, कोणाच्या पांयाक लागून भायर वचोना. बॅगाचेरच हांगा कोण पळय उलयता, बोब मारता, कोणा पडून गेला. जायते फावटी आमकां तशें भांगार एक चेन आसा, बॅगच पळयता बसता आमी. म्हत्व तुजें एटिट्यूड पळयता. कित्याक? दुडवा मुखार तुजें कशें एटिट्यूड आसा तेंच देवा मुखारय आसता. दुडवाचो कसो तुका मोग आसा ते देवा मुखार कळटा. आतां दाखल्या खातीर मस्त आसा बायबलांत एक फुडें विधवीन काणीक घालतना जेजून पळयलें वय मू वय की न्ही. जेजू काणीक पळयता की घालतलेचें मोहन पळयता? मोहन पळयता. तुवें घालतना जेजू स्कॅन करता, जेजू MRI करता. जेजू कितें करता? तुजें मोहन स्कॅन करता. खंयच्या मोहनान घालताय, कशें तें आलोचन करून घालताय, हें पुरा जेजू स्कॅन करता, MRI करता. आमी चिंता कोणी दिसाना मूठ बांदून घालता, तो स्कॅन करते आसता ते. ताजें चालूच आसा कॅमेरा. आनी हाच्या पयलीं हांवें सांगलां, आमी शॉपिंग करूंक गेल्ल्या वेळार कार पार्किंगाक 100 नोट दिता. एअरपोर्टान गेल्यार 300-400 रुपया आमी कार पार्किंगाक दिता. देवाच्या पांयां सुवार्थेक घालतना देव तुका आनी म्हाका स्कॅन करता. एटिट्यूड तुजें आनी म्हजें देवा मुखार पयशा मुखार कशें आसा तो पळयता. देखून आमी तें कंतार म्हणटा न्ही, पाद्र्या बांद तें बरयलां न्ही गी,
दंदिरव्या तावे सोदले ग्रेस्काये तावे सोदले दंदिरव्या तावे सोदले ग्रेस्काये मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय पूण देखून मोगाळ बाबडे नाका जेजू म्हणटा पयलें म्हत्व पयलें स्थानमान तुज्यानी म्हणजे कोणाक दिवंक जाय मागीर दुडवाक दुडूय जायचे देवी जायचे दुडू जायचे पयलें म्हत्व देवाक आसूं दी. आतां ह्या बायबलांत चड बुद्वंत मनीस म्हणल्यार एकलो आसा आनी बरयणार उपदेशक वय मू सलमावराय ताका देवान दिल्ली बुद्वंत आनी कोणाकी दिवना. ताणें ह्या दुडवा विशयांत ह्या बायबलांत दिल्लें बरयलां तें आमी ध्यान करया थोडो वेळ. उपदेशकाचो बूक स्वर 11 वळी 1 ते 6 आमी आयकोवया. इक्लेसियास 6 chapter 11 verse 1 to 6 आमी आयकोवया. तो कितें म्हणटा आयकोवया पयशा विशयांत. तुजो उंडो उदकाचेर उडय जायत्या काला उपरांत तुका तो मेळटलो. उंडो काण खंय उडयची अर्थ कितें बरें कर रांदचें दुकरा मास आनी चपाते करचे आनी न्हय तो उडोवचें गी अर्थ तो गी ह्या मासल्यांक घालचें गी मासल्यांक काण घालचें गी अर्थ कितें एक भाकरी करन न्हय तर उपयोग सोडल्यार कोणी म्हण एकलो दुबळो न्हयच्या दडीर बसोन आसतलो ताका ती भाकरी मेळटली वय मो तो खावन कितें करतलो ताजें पोट हांगा न्हीज अर्थ कितें गी म्हणल्यार मोगाळ भावा पण आतां धाकल्याक सांगता तूं एक 1000 रुपया व्हरून न्हयच्या दडीर दवरी कितले रुपये 1000 रुपये कोणी एकलो दुबळो चलोन वेतना 1000 रुपया कितें करता काण घेवन वेता ते पयशे कोणें दवरलात म्हण ताका खबर आसा गी ना या तुका दवरिल्ल्या तुका ते कोणें वेले म्हण तुका कळीत आसा गी ना हाजो अर्थ जें कितें दान धर्म तूं करताय पळय तें गुपित्त जायचें कितें जायचें गुपित्त जायचें तुजो उंडो काडून न्हय उडय म्हणल्यार उडयल्लो कोणाक मेळ्ळो तुका कळीत ना कोणें वेलो तुका कळीत ना ह्या वेल्ल्याकी कोणें दवरिला कोणें उदकांत उडयलो ताकाय तें कळीत ना. जेजू क्रिस्तान तुका न्ही म्हाका 3 संगती विशयांत सत्रायन त्यो 3 संगती करूंक सांगल्यात. कितल्यो संगती 3 संगती कसल्यो म्हण आमी आयकोवया मागीर पाटयो. मॅथ्यू chapter 6 verse 1 to 4 आमी आयकोवया. मातेवाचो वांजेला स्वर 6 वळी 1 ते 4 आमी आयकोवया. तुज्या भक्तीच्यो करण्यो गुपित्त कर म्हणलां जेजून. तुमचो भक्तीचो करण्यो मनशा मुखार ताणें त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारी नशे सत्राय घेया. सत्राय दिल्या भक्तीच्यो करण्यो कित्यो तुज्या आनी म्हज्यो 3 भक्तीच्यो करण्यो आसात. एक मागणें आनी एक उपवास आनी एक दान धर्म हे तुज्या आनी म्हज्यो भक्तीच्यो करण्यो. हे कोणेंय पळोवचें हे आमी रेकॉर्ड करूंक सांगचें गरज ना. ह्या 3 प्रतिफळ तुका दिवचें कोणें सरेस्परा देवान ताणें पळयल्यार पुरो. देखून हांव इतले मागणें करता हांव इतले उपास करता हांव इतलें दान धर्म करता म्हण आमी सांगून भोंवची गरज ना. कोण सांगून भोंवता ताका तें मेळोन जालें म्हणटा जेजू. मुखार आयका. नाजाल्यार तुमच्या सर्गीच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजय नाका. कोंबळा कोत्ता आसा न्ही गी सांगून वेचे दिल्या 10 रुपये सांगचे दिले दिले म्हण तितलेंच कोंब वाजय नाका म्हणटा. चड गांठ बडोवची नाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांत हांव शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. थोडे आसात नांव जोडचे खातीर तशें तुवें आनी हांवें करचें नाका. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळच मेळोन जाला. पळय ह्यो करण्यो गुपित्त नात जाल्यार देवातान कांय मेळचें ना. कोणाक तुमी सांगलां पळय ताचे तुमकां मान या सन्मान मेळोन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता ते तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्ले पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. कोण प्रतिफळ दिता देखून खंयच्यो 3 संगती गुपित्त जायची मागणें उपवास आनी दान धर्म एका हातीन दिल्लें आनी एका हातीक कळोंक नजो. थोडे जाण दिनात बियेना कशें भाव आसा म्हणटात मागीर तेच नात. देखून दिवच्या पयलें सांगून दाखोवचें हें परा गरज ना म्हणटा. हें परा गरज ना. पूण मोगाळ भावा भयणीनो दिल्ल्याक प्रतिफळ देव दिता की दिना. जर तुजे लागीं बरें मन आसा तूं दिताय जाल्यार प्रतिफळ कोण दिता देव दिता. म्हूण ह्यो बूक स्वर 19 17 वळयका
प्रवर्ब 19:17 आहे का प्रतिफळ आमकां कोण दिता पळया गुपित्त करताना कोणातून प्रतिफळ येता प्रवर्ब 19:17 आहे का जो दुबळ्यांक दया दाखयता जो दुबळ्या धाकट्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता तो सर्वेस्पराक रीण दिता आणि सर्वेस्पर ताचे बरे करण्याचे प्रतिफळ दिता सर्वेस्पर कोणाचे रीण दवरून घेना तो त्या कुडले रिवार्ड कितें करता फाटीं दिता त्या कुडले तो रिवार्ड दिता तो कोणाचे लोन बाकी दवरून घेयना ಕನ್ನಡ ಸಂಖ್ಯೆ तुम्ही ऐकला न्ही ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವ ಕೈಗಳಿಗಿಂತ ಸಹಾಯ ಮಾಡುವ ಕೈಗಳು ಉತ್ತಮ म्हणून ಯಾವ ಕೈ ಉತ್ತಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವ ಕೈಗಳಿಗಿಂತ ಸಹಾಯ ಮಾಡುವ ಕೈಗಳು उत्तम आणि आईच्या वाचपांत आमी ऐकला भावार्थ्यांचो मेळ आपणा लागीं कांय दवरून घेवना खंयची एक वस्त ताणें आपणाची म्हणून आमी पळया मोबायल आपणी नाका रे म्हजे कार आपणी नाका रे म्हजे कितले वस्तू आमी आमचे म्हणून न्ही आपणी नाका धरी नाका पळय नाका पळया तूं हेरांची बिरमो चिंता तर देव तुजी बिरमो चिंता तूं हेरांची खंत तुका आसा तर देवा कोणाची खंत आसा तुजी खंत आसा हेरांक तूं दया दाखयता तर देव तुका दया दाखयता हेरांची बिरमो तूं चिंताय सरेस्पर तुजी बिरमो चिंता आनी हेरांची खंत तुका आसा जर सरेस्पराक तुजी खंत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो देव पळोवंक दोळ्यांक दिसता गी पूण ह्या भावा भयण्यान थंय दिसता गे दिसना देखून देव खंय सरकार आसा गी ना तुज्या कुशीन बसला तिके पळयशीन दिशीन येस देव आनी कोणी देव ना वाचा जुवांचे पयले मुद्रा स्वर 4:12 वळ म्हाका दिसता 1 John chapter 4:12 देव खंय आसा कोणी मनशान देवा केदनाय पळयल्लो ना कोणेय मनशान देवा केदनाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार एकामेकाचो मोग आमी करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमच्या थंय संपूर्ण जाता एकामेकाचो मोग देखून देव आमच्या एकामेकाचो बसला हांगा देव वयर सरकार ना आमच्या सांगाता बसला कुशीन बसला आनी तिके पळया देव आसा आमकां सांजेर वरे कोण सांगाता बसला आमकां दिसना कोण आसा आमकां खबर आसना आयच्या वाचपांत आमी आयकलां संवसाराचेर आमी जैत व्हरता भावार्थां वरवीं आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताज्या भुरग्यांचोय आमी मोग करचो आनी दया दाखोवचें इतलेंच असो भावार्थ देव आमचो आदार म्हणचो आतां फाटीं वचूं उपदेशकाच्या बुकाक 7 वा 8 जाणांक नाही पयली वळ परत्यान वाच तुजो उंडो उदकाचेर उडय जायत्या काळा उपरांत तुका तो मेळटलो पळया मोगाळ पण तुज्या लागीं आसल्या वेळार तूं हेरांक दिताय जाल्यार तुज्या लागीं नासल्या वेळार अचानक तुका खंय तावन म्हणी येतलें नासल्या वेळार अचानक खंय तावन येतलें ती बंदोबस्त कोण करता देव करता आसल्या वेळार कान तुवें दिलाय असल्या वेळार तुवें वांटलाय नासल्या वेळार तुका एक वेळ येतलो तुका एक परिस्थिती येतली मनीस आसल्या बरें आसता गी ना अकाउंट नंबर आसल्या बरें आसता गी नंबर आसता अकाउंट आसता गी ना आमची परिस्थिती कश्टांची येतना तुका कशें तुवें दिलाय पळय तशें तुका येतलें 7 वा 8 जाणांक तुजे कडेन आसा ते वांटून दी कितल्या जाणांक वांटून दी 7 वा 8 जाणांक वांटून दी कित्याक 7 वा 8 जाणांक दिजी कित्याक कोणाक हांव तुका पयलें ब्लेसिंग येतलें तुका गोत्तू ना कोणाक दिल्लें कुडले पाटी येतलें तुका तेजी खबर ना आतां तूं एकल्याक दिवन आसाय जावंक पळय तो पातकी मनीस ताका कितले वर्सां दिल्यार तुका कांय पाटी मेळना 7 या 8 जाणां एकलो बरो आसल्याक दिल्यार तेजे कुडले तुका पाटी येतले तें एक प्रामाणीक मनीस आसता तें कुडले तुका पाटी येतले एक नितीवंत मनीस आसला तें तुका कुडले पाटी येतले देखून वांटून दी म्हणटा आसले कितल्या जाणांक हेतू अनेक अर्थ आसा 7 वा 8 म्हणटाना एक हप्त्यांत कितले दीस 7 दीस 7 दिसी तुवें कितें ना कितें दिते रावाजी देव ताज्या बदलाक देव तुका दिते रावता तोरी वाड दिते रावता तो बाकी दवरना हप्त्यांक कितले दीस 7 दीस 7 दीस तुवें कितें करीची इल्ले दिते रावाजी आतां 8 म्हणटाना दुसऱ्या हप्त्याचो पयलो दीस परतून दुसऱ्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा तुवें दिवंक सुरू करीची तुम्ही आता म्हणशात खंय उरता ब्रदर दिल्यार आमच्या लागीं काबार जाता ताज्या लागीं काबार जाताय
ना देखून पादोजेरीचे ते उतार आता परत्यान परत्यान हांव सांगतलो. वस्तू धरी नाका ते, कोणे वस्तू दिला तर ताका घट्ट धरा. 7 वा 8 जाणांक वांटून दी. एक हप्तो काबार जाला, दुसऱ्या हप्त्याच्या पहिल्या दिसा परतून दिवंक सुरू कर. कितले तू दितले सरस्वर देव ताची कृपा तुका दाखयतलो. तो तुका सोडून घालचो ना मोगाळ भावा भयणानो. तो केन्नाय सोडिना सांडिना. मुखार मुखार आयकतना कळटलें आमकां. आनी मुखार कितें म्हणटा, कित्याक पृथ्वीर कसली विघ्नां येतली म्हूण तूं नेनाय. तुमी जाणात आमचो भारत देशाचो मुखेली आसा. थोड्या वर्सां पयले 11 वरां रातीर आयलो आनी फाल्यांतल्यान 500चे 1000चे नोट ना म्हणले. वय मू कितलीं जाणां तुमी रडल्यात. कितल्या जाणांनी लोट लासून उडयलो, पोंडकाण पुरलो, कोरडांनी लोट नोट गोणयांत घालून उदकांत उडयलो. ती गंगा नदी पुरा बरोवन रमतातली नोटांत. अचानक पृथ्वीर कसली विघ्नां येतली म्हूण तुका कळीत ना. देखून असल्या वेळार वांटून घे. पृथ्वीर कसली विघ्नां येतीत म्हूण तुका आनी म्हाका कळीत ना. त्या खातीर असलें तुवें आनी वांटून दिवन रावाजी म्हणटा देवाचें उतर. केदाळा तुका कर्ज पडत, केदाळा तुका उणें जायत तें तुका आनी म्हाका कळीत आसा गी? कळीत ना. दान धर्म करचें म्हळ्यार कितें म्हूण दावीद राय सांगता. दान आनी धर्म करचें म्हळ्यार कितें म्हूण दावीद राय सांगता. आयका मागीर पाटयो. किर्तनाचो बूक अवस्वर 40 आनी 1 वळी 1 ते 3 आयकुया. Psalm 41 verse 1 to 3 आमी आयकुया. कितलें आटापून आसा पळय त्या दान धर्मांत. दुबल्या धाकट्याचे गरजेक पावता तो मनीस खरंच सुभागी. बागी ताच्या आकाताच्या वेळार सर्वेस्पर ताका निवारता. सर्वेस्पर ताका राखता आनी सांबाळता. संवसारांत ताका सुख संतोष दिता. दुस्मानाच्या घासाक सांपटूंक ताका दिनाका. तो पिडेन पडून हांतुरणार आसतना सर्वेस्पर ताका आदार दिता. ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. पळय आनी गी खाली दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजेंत पावल्ल्या खातीर तूं एक गरजेक पावताय. देवान तुका कितलें ताच्या बदलाक बरयलां पळय. वय मू एक ताच्या आकांताच्या वेळार सरस्पर ताका निवारता. मात्र न्ही सरस्पर ताका राखता आनी सांबाळटा. ह्या संवसारांत ताका सूख आनी संतोष दिता. आनी दुस्मनाच्या घासाक सांपडूंक तो दिना. पिडेंत पडून हांतुरणार आसतना सरस्पर ताका आदार दिता. पिडेंतलें काण कितें करता? कितलें आटापून आसा पळय मोगाळ भावा भयणीनो. हें परत जाय गी. कोणाक दिलाय पळय तो दिना. कोणाक आमी दिलां ताका दिवंक कांय ना. पूण कोणा पळयलां पळय तुवें आनी हांवें दिताना ताजे लागीं दिवंक मस्त आसा. ताजे लागीं दिवंक मस्त आसा. आतां परत्यान आयका वयरच्यान वाच. दुबल्या धाकट्याचे गरजेक पावता. दुबळ्या ह्या गरिबांच्या गरजेक पावता तो मनीस खरेंच सुभागी. खरेंच भागी. धन्य है वो, ब्लेस्ड इज ही. तो भागी. पैसे कोणे बँकांत दवरला तो भागी म्हणना मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र बायबल. कोणे खाण दिल्या तो वांटून दिलां, बरें मन दाखयलां ताका भागी म्हणटा बायबल. आमी मनशा संवसारांत कितें म्हणटा? ओ हाजे लागीं करोडांनी आसात वो बारी भागी म्हणटा न्हय. वय मू देव आसल्याक भागी म्हणना. देव खाण दिल्ल्याक भागी म्हणटा. आनी मुखार ताच्या आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर ताका निवारता. आकांताच्या वेळार तुका आनी म्हाका पयशे निवारिनात. कोण निवारता? हें तुका आनी म्हाका कळीता समजा. आमी जायत्या फावटी आकांत आयिल्ल्या वेळार डॉक्टरा सरशीन धांवता. डॉक्टर तुका आनी म्हाका निवारिना. पयशे तुका आनी म्हाका निवारूंक शकनात. पूण जें आमी बरें आदारलां पळय तें बरें तुज्या आनी तुज्या देवा मदें आड रावता. तुज्या जिवाक बादा करूंक सोडिना. म्हज्या जिवाक बादा करूंक तें सोडिना. बरेंपण आमचें आड रावता. आनी मुखार सर्वेस्पर ताका राखता आनी सांबाळटा. ओडोली म्हटल्या पाद्राबान म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय. कोरोना आयिल्ल्या वेळार पयशांनी कोणाक म्हणी राखलें गी? पयशांनी राखचें जाल्यार ग्रेस्त मनीस आसले कोरोनांत मरता आसले गी? ना बाबा भयण्यानो. जर पयशे दुडू भांगार राखता जाल्यार आज ग्रेस्त मनीस कोणी मरनासले संवसारांत. दुबळे मात्र मरता आसले. पयशे राखनात. सरस्पर तुका आनी म्हाका राखता आनी सांबाळटा म्हूण कशें सांगता पळया. आनी मुखार संवसारांत ताका सूख संतोष दिता. कितें दिता? देखून
कोणेय दान धर्म करचे म्हणल्यार ह्या हेरांच्या गरजेंत पावचे म्हणल्यार ताणें लांब आवक बरी भलायकी ह्या सूख संतोषा खातीर एक कितें म्हणटात एक वाट उक्ती करची ताका ती कळीतच आसना. ताणें कान दिवचें मात्र. हें कान दिल्लें आसा पळया तुजी लांब आवक सूख संतोष बऱ्या भलायकेक एक वाट उक्ती करता. पळया दान धर्मान कितलें आटापून आसा पळया. मात्र न्ही मुखार दुस्मानाच्या घासाक सांपडूंक ताका दिनाका. आतां दुस्मान म्हणल्यार कोण? पिडा तुज्यानी म्हणजे इश्ट गी. पिडा कितें तुज्यानी म्हणजे पिडा दुस्मान. ह्या दुस्मानाच्या हातांत पडून तुजो दुडू लॉस जावंक सरेस्पर दिना. आतां तुमी सांगा दुबळ्यांक दिवचें बरें की दुस्मानाच्या हातान पडचें बरें? पळया तुमच्या तोंडांत कशें सांगाचें पडटा दिवचें तर बरें. तांच्या घासान नाका ते लुटतात. आनी मुखार तो पिडेंत पडून तो पिडेंत पडल्यार हांतुरणार आसतना ह्या मांद्रेर ह्या बेड्डार बेडरीड जावन आसल्यार सर्वेस्पर ताका आदार दिता. नर्स येयना डॉक्टर येयना त्या वेळार ती हॉस्पिटलांत आसात. कोण आदार दिता? तूं पिडेंत पडल्या वेळार बेड्डार आसतना हांतुरणार आसतना सर्वेस्पर तुका त्या पिडेंत आदार दिता. मात्र न्ही तुका बरी भलायकी तो कितलें आटापून आसा पळया मोगाळ भावा भयण्यानो. कितले एक दान धर्मांत कितलें आटापून आसा पळया. आमचो सर्विलो क्रिस्तांव लोक भावार्थी लोक यांचं कर ताणें जिवीत आपणायल्लें वय मो. आज आमी आयकलें तांचो भावार्थ सरेस्पराचेर न्ही संसार ह्या संसाराच्या वस्तूंचेर. आज आमी आयकलां कोण संसाराचेर वस्तूंचेर भावार्थ दवरता तो देवाचो विरोधी दुस्मान जाता म्हणून आमी आयकलां वय मो. आतां फाटी वच उपदेशकाच्या बुका फाटी वच. कुप्पा पावसांत बरो नासल्यार कुप्पा पावसांत भरो नासल्यार ती तो प्रतवेर वतात. कितें करतात? आतां मोडां जातात वय मो. मोडां जातात. मोडां तांकां मोसोर आसा गी मोडांक ना सकला पोडा ना म्हण थंयच रावतात गी. मोसोर ना मोडांक की कितलीं मोडां जातात पळय बळा कितें जातात सकला वतात. आनी मोडांक की मोसोर ना. गुजरातीलो चड पडटा तें कॅपिटल बॉम्बेलो उणें पडटा आनी कर्नाटका कंजूस मारवाडी हांकां पडच ना म्हूण मोडां चिंता ती मोडां चिंतिनात. तशें दराळ मापान खंय मोड जाता पळय थंय वमता पावस. कंजूसी ना मोसोर ना ह्या चिंतिनात. हांगा इल्लो चड थंय इल्लो चड म्हण केन्नाय पावसाची मोडां चिंतिनात. तेच प्रमाणे तुवें आनी हांवें चिंतूंक नजो. कसो मोड जाता बळा वता तशें आमकां आसल्यार बळा दिवन सोडीचें वचून सोडीची. कितल्या बरें त्या उपदेशकान बरयलां पळया. कितली जणवाय तो तुका आमकां दिता पळया. ना जाल्यार कांय फायदो ना मोगाळ भावा भयणीनो. मुखार अशें म्हणटा पळया पावस वता वय मो. पावस वतल्या वरवीं कितें जाता आमकां पिवंक उदक मेळटा वय मो. तरकारी जाता फळां वस्तू जाता तांदूळ जाता रुखां झाडां जातात पुरो जाता वय मो. पावस पडटा परतून मोडां जाता परतून मॉयस्चर जाता परतून तें उदक जमो जाता परतून वयर वेता पावस वेता परतून सगळा पडटा. हें सायकल चलोवनूच आसता वय मो. देवाची मांडावळ पळया. तेच प्रमाणे तुवें आनी हांवें हें सायकल आसा पळय दिवचें हें चलोवनूच रावचें बंद पडोवंक नजो. मोड जाता पावस येता मोड जाता पावस येता. तुवें आनी हांवें तशेंच घेवचें हें चालू हें सायकल बंद जावंक नजो. पावसांचो बंद जाला कितें जायत सांगा इल्लें उलया. संतोष वय मो. देखून आतां मुखार आयकोवया कितें म्हणटा. रूख दक्षिणेक वा उत्तरेक पडल्यारी जंय तो पडला थंय तो पडून आसता. पळया थोडे रूख रानांत आसा थंयच वाडटा. ते पावस धर्माचो पडटा बरे रानांत वाडटा तितल्या मोठे जातात मागीर थंयच पडून कुसोन येता. कोणा म्हणे फायदो आसा गी ना पक्कास ना रिपां ना कोणाक सेंटरिंगाक या लांकडाक च्या करूंक शीत करूंक कांय उपकारां मेळनात. तशें आमी जावचें गी त्या रुखां बरें न्ही म्हणटा देवाचे उतर. थोड्या मोदेकात रानांत आसा ते रूख कसल्याच फायद्याक उपकारां पडनात. बेळ वतात वाडतात थंयच पडतात कुसतात कोणाक उपकारां पडना. तशें तुवें आनी जावं नजो म्हणटा देवाचें उतर. आनी मुखार जो वारें पळयत आसता तो केदीच वंपिना. कितें पळयता वारें म्हणल्यार कितें आतां. थोडे आसात न्ही गी पळय म्हाका चुणें पडटा ताका खंय हांवें दिवचें. आतां भुरगें व्हड जालें ताका वस्तूर जाय ताका एडमिशन जाय ताका कॉलेजी एडमिशन आसा मागीर सोयरीक जातली काजार जायची दोत जायची भांगार जायची. तो ताज्या विशयान चिंतून आसता. असलो मनीस केन्नाय हेरांच्या उपकाराक तो पडना. आपणा विशयांत चिंतचें.
थंय दिजे हांगा दिजे म्हज्या लागींच ना हांवें खंय तांदळचें दिवंक म्हाका जायना बा दितेलें दिवं दीत म्हजें पळय मुखार कितलें एक भुरगें जालें दुसरें जालें ताका वस्तूर हाका वस्तूर ताजें एडमिशन हाजें एडमिशन आनी बायलेक साडी हाडिची आनी खरी म्हणे बदलीचें म्हणटा हे पुरा चिंता आपण दवरून तो कांय ताका दिवंक हे पुरा चिंतपा हे वारें भितरच मोडाक उद्यात खंय ताण दिवचें हांवें म्हज्या लागींच ना परिस्थितीक तो निबान दिता परिस्थितीच लक्षाक हाडटा खाली परिस्थितीचेर गमन दिवंक जायना सांगता कुपां पळयते रावता परिस्थिती मुखार वच जो कुपांचेर दीस लायत आसता कुपांचेर दिश्ट लायत आसतना तो केदीस लुवाना ताची परिस्थिती पळयता कांय करूंक तो ओंपी ना तो ओंपल्यार न्ही लुवचें ओंपी नाय जाल्यार कशें लुवतेले तुवें दिल्यार न्ही मोगाळ बाबडीन आमी घेवचें दिना जाल्यार तो कसो दितलो कितल्या बरें सांगता पळया देखून केन्नाय तुका उणें पडटा या तुज्या परिस्थितीक लक्ष दिनाका म्हणटा देवाचें उतर तुका उणें पडटा म्हाका गरज आसा या म्हज्या परिस्थितीक लक्ष दिनाकाय म्हणटा कित्याक दिवं नजो जाणात की देवाची मांडावळ तुका आनी म्हाका कळीत ना म्हणटा मुखार ऐका मुखली वळ ऐका समजा आवयच्या गर्भांत असल्या हाडांक जिविताचो श्वास कसो मेळटा आवयच्या गर्भांत असल्या हाडांक जिविताचो श्वास कसो मेळटा म्हूण तूं नेणाय आतां कितले आवय तुमी आसात वय मू तुमच्या गर्भांत सुरू पयल्लें भुरगें देवान दवरलें चेडो की चेडूं तुमकां कळीत आसा गी डॉक्टराक कळीत आसा गी नर्साक आसा गी ताका जिवाचो श्वास कसो मेळ्ळो हाडां शिरो कात केस कशे आयले कळीत आसा गे आवयानो कोणाक कळीत ना कोणाक कळीत आसा देवाक कळीत आसा इनविजिबल काम जाते आसा सरस्पर काम करते आसा तूं बरी न्हीद लाय रातीक इनविजिबल काम सरस्वर करते आसा कामां जाते आसात भितर आवय खबर ना आवय गोराता काम चलोन आसा इनविजिबल वर्क इज जाता थंय वचोन आसा कोण करते आसा देवाची मांडावळ तुका कळीत ना म्हणटा तो कितें करूंक शकता म्हण तुका कळीत ना आवयच्या गर्भांत असल्या भुरग्याक श्वास कसो वेता हाडां जीव श्वास शिरो वेता तुजे गरजेन पावूं ताका जायनाय म्हणटा सरस्पर तो केदाळा कशें तुज्या गरजेंत पावतलो तुज्या कश्टांत भायर काडटलो पिड्यांतल्या भायर काडटलो तुका कळीत ना म्हणटा देवाचें उतर तुजें काम तूं करचें करते राव म्हणटा तुजें काम स्टॉप करिना काय तुजी परिस्थिती तुजे गरजो मुखार दवरून जिये नाका हेरांक पळोवन जिये तुका पळयतलो एकलो आसा सरस्पर आनी एका म्हणटात भावार्थ पैसे पळोवन जागे पळोवन भांगार पळोवन जियेतले जायते आसात सरस्पराक पळोवन जियेतले जायते नात तो परिस्थिती बदलूंक शकता की सकाना तो वारें बदलिता परिस्थिती बदलिता सगळें बदलूंक तो शकता तशेंच म्हणटा पळय मुखार वाच तेच बरी सगळे रस्ता त्या देवाचे काम तू समजून घेवंक शकना तुका जायना तू तुजें काम करते राव तो ताजें काम करता कशें परिस्थितींतल्यान भायर काडटलो म्हण तुका कळीत ना म्हज्याच विशयान सांगतना म्हाका आजाप जाता एका वेळार पियोन त्या खणींत पडून आसलो तुमी चिंतात की 450 लोकांक देवाची उतर दिता म्हणून कोणाचें काम तें पियोन पडचें म्हजें काम पूण म्हाका उखलून हाडचें ताजें काम ताजें येवजन म्हाका कळीत जायना कितें आसलें म्हणून तो तुजे खातीर कितें प्लॅन घालून आसा म्हण तुका कळीत ना म्हाका कळीत ना अचानक स्थिती तो बदलूंक शकता हें विश्वास दवर म्हणटा आनी मुखार सकाळी बी वोंप सांज पर्यंत तुज्या हातांक विशेव दिनाका सकाळीं कितें करीचें आनी सांज पर्यंत आतां सकाळीं म्हणल्यार कितें सांज म्हणल्यार कितें सकाळीं म्हणल्यार तुजें तरणाटपण आनी सांज म्हणल्यार तुजें म्हातारपण सकाळीं म्हणल्यार थोड्यांनी चिंतचें आसा दान धर्म इजमाल आनी दांतलो एक गोटो म्हाताऱ्यांक मात्र प्राय जाल्ल्यांक मात्र आमकां आनी म्हूण तरणाट्यांनी चिंतचें आसा आमकां खाली बियर पिवंक आयस्क्रीम खावंक चॉकलेटां खावंक म्हणून पूण हें काम म्हाताऱ्यांचें मात्र न्हय कोणाचें आसा तुज्या तरणाट्या प्रायरी दी तुज्या म्हाताऱ्या प्रायरी दी खाली म्हाताऱ्यांच्या मालगड्यांचें काम नाहीये कित्याक म्हळ्यार तुज्या तरणाट्या प्रायरी दी म्हाताऱ्या प्रायरी दी केदाळा दिल्ल्यान तुका कुडलें मेळटा खंयचे पाटी मेळटा म्हण तुका कळीत ना म्हणटा मुखार ऐका कित्याक खंयच्याय 2 वस्तू पैकी खंयचे सुफल जातले
वा दोना मदले खंयचे बरे म्हूण तुने नाही. तरणाट्या प्राय दिवचे बरेंगी या म्हाताऱ्या प्राय दिवचे बरेंगी तुका कळीत ना. या ते तरणाट्या प्राय दिल्ले पहिले म्हाका मेळटलेंगी या मागीर दिले मेळटलेंगे तुका कळीत ना. कोणाक कळीत आसा? देखून तूं तुजें बरें काम करचें, दान धर्म करचें, वांटून दिवचें बंद करिनाका म्हणटा देव. ते चालूच आसूं दी काम, ते सोडिनाका. आतां दांतल्या एक वांट्या विशयांत आमी आयकोवचें जाल्यार दांतलो एक वांटो ह्या संवसारांत पयले सरस्वरा देवाक दिल्लो कोणे? एक जुदेवान दिवना, एका इस्रायलितान दिवना, बगार अन्य जातीच्या एक इब्री मनशाने, हेब्रेव मनशाने अब्राहमान दिल्ले. अब्राहम जुदेव नाही, अब्राहम इस्रायलीगार नाही. इस्रायलगार तेजो पूत जाकोबा उपरांत इस्रायलाची संतत जाल्ली. अब्राहम अन्य जातीतावन आमचे बरी अन्य जातीतावन तो आयिल्लो आनी सरस्वराक पयलो वांटो दांतलो एक वांटो दिल्लो अब्राहमान. ऐकूया आमी उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 14 वळ 20 ऐका. जेनेसिस 14 वर्स 20 वाच. सदैव जावं परमोन्नत देव, सदैव जावं परमोन्नत देव ताने तुझ्या दुस्मनांक तुझे अधीन दिल्यात. वय सगळ्या दुस्मनाक अब्राहमाच्या अधीन दिले. सगळे राय त्याच्या पांयां घेवन सरपडतले. बापा राया म्हणून नमस्कार करतले. आणि अब्राहमान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर्व वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्कीसेदेकाक दिलो. मेल्कीसेदेकाक दिलो म्हणटा. ओ मेल्कीसेदेक कोण? कीर्तनाचो बूक अवस्वर 110 4 वळयका. ओ मेल्कीसेदेक म्हणल्यार कोण? 610 वर्स 4 ऐका. सर्वेस्परान सपूत दिला आणि आपले मन तो कधीच बदलोवचो ना. याजक तू सासनाक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो. याजक तू सासनाक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो. आता मेल्कीसेदेक म्हळ्यार कोण? याजक. आता याजक म्हळ्यार कोण? सडवंडराचें प्रतिरूप, सरस्वराचें प्रतिरूप, देवाचें प्रतिरूप मोगळ भावपणीनो याजक जावन आसा. देखून अब्राहमान दांतलो एक वांटो कोणाक दिल्लो? तो खंयचो याजक? ते सालेमाचो राय म्हूण दिला. म्हण सालेम म्हळ्यार जेरुजालेम, जेरुजालेमाचो राय तो. म्हणजे अब्राहमाचो देव एकच, जेरुजालेमांत असल्यांचोय देव एकच म्हणून तो दांतलो एक वांटो कोणाक दिता? याजकाक दिता. हे गरजेचें उतर. आज तुमी जाणात जायते संवसारांत सभा उत्पन्न जाल्यात. वय मू कितें जालात? सभा. हे सभा चलयतात कोण? पास्टर चलयतात. आनी ह्या पास्टरांची एक शिकवण आसा. हे पास्टर अशें म्हणटात, हे याजक मुर्ती पुजा करतात, याजक सरस्वरा प्रगट करिनात, आमी देवाचे उतर प्रगट करता, सुवार्थ आमी प्रगट करता. देखून दांतलो एक वांटो आमकां दिया म्हणून हे पास्टर सांगतात. पूण दांतलो एक वांटो पास्टरांक दिवंक ना. दांतलो एक वांटो याजकाच्या हातांत वचूंक आसा. अब्राहमान कोणाच्या हातांत घालो? याजकाच्या हातांत घालो. मोगाळ बाबणीनो सरस्वरा देवाचे कायदे आनी नियम आसात. कोणाय किंवा रुकलून आमी दिवंक जायना. हांव खुद्द सुवार्थां प्रगट करता जाल्यार तुमी दिल्लो दांतलो एक वांटो घेवंक हांव हक्कदार ना. तो याजकाक वसाजे. कित्याक? हांव याजक न्हय. थोड्यांनी म्हाका सांगिल्लें आसा, ब्रदर दांतलो एक वांटो तुमकां दिवेत गी. ना बाये, तो म्हाका दिवंक ना. तुवें तो घेवंक हांव फावो न्हय म्हणून हांवें सांगलां. आनी घेना. मुखारी कोणें दिल्यार हांव घेना. तो हांवें घेवंक ना. मोगाळ भावा भयण्यानो, अब्राहम कोणाक व्हरून दिता? याजकाक व्हरून दिता. याजकाच्या हातांत ते पडाजे. याजक सरस्वराचें प्रतिरूप जावन आसा. याजक सडवंडराचें प्रतिरूप जावन आसा. देव आमच्या दोळ्यांक दिसना. आज जायत्यांक ही सतां कळीत नात. आज जायते लोक मनशाच्या हातांत पडले वचून. आनी होडोली आमी आयकलां. आज फादर जिरीन एक उतर सांगलां. आनी मुखार आमी क्रिस्तांव न्हय, आमी भावार्थी म्हूण सांगल्यार बरें म्हणून. वय मू अब्राहमाक नांव कितें? भावार्थांचो बापय. विश्वासियोंका पिता म्हणटात अब्राहमाक. भावार्थ्यांचो बापय. कित्याक म्हळ्यार दांतलो एक वांटो ताणें याजकाक दिताना धर्मशास्त्र आसा गी, मोइजे आसा गी, नियम आसा गी. कोणें सांगलें म्हूण दिलें गी. कित्याक ताणें दिलें? भावार्थान ताणें दिलें. आज कोणें सांगलें म्हणून न्हय, बरयलां म्हणून न्हय, हे दी म्हणटा म्हणून न्हय, तुज्या भावार्थान जायची कामां. देखून फादर जेरीन सांगलें, आमी क्रिस्तांव न्हय, आमी भावार्थी म्हणया. कित्याक? भावार्थ्यांक कांय सांगची गरज हें समजाचें आमकां. भावार्थ्यांक कांय सांगूंक गरज पडना.
भावार्थी मनीस देवाचो पळयतात मग चलयता देखून तो भावार्थी मनीस जें कितें करता तो सारकें करता. पळया अब्रामाच्या काळार धर्मशास्त्र ना, प्रवादी ना, या डीजे म्हणचो कायदो ना, मैजे ना, जाल्यार तो करता. कित्याक दांतलो एक वांटो रिवाज म्हणून न्हय, आत्मीक आराधन, आत्मीक जिणेचो एक वांटो, आपल्या आराधनाचो एक वांटो म्हणून तो सरस्वराच्या याजकाक दिता. कसलो वांटो जावन आसा? आपल्या आराधनाचो वांटो, आत्मीक जिणेचो वांटो जावन आसा तो कोणेय सांगाचे म्हणना, देव कोणाला तुवें विचारचें म्हणून ना. देखून याजकाच्या हातान तो वचोंक जाय. आज जायते पास्टर आयल्यात, याजक सुवार्ता प्रगट करिनात, याजक मूर्ती पुजा करतात. देखून आमी सुवार्ता प्रगट करता, आमकां दिया म्हणटा. अब्राहमान खंयच्या पास्टराक करून दिवना, ताणें याजकाच्या हातांत घालो. मात्र न्ही, ताजो नातू जाकोबी दांतलो एक वांटो दिता. ऐका मुखार उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 20 आणि 8 22 ओळ ऐका. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 22 वाच. हांवें हांगा एक स्मारक कसो उबो केलो. हो फातर देवाची घर जातलो. जे सगळे म्हाका तूं दिताय, जे सगळे सरस्वरा तूं म्हाका दिताय, दांतलो एक वांटो तुका दितलो. आता तुम्ही सांगा, या वेळार मैजे आसा गी, नियम आसा गी, दिजमचो कायदो आसा गी, कोणी ताका सांगला गी जाल्यार तो दिता गी दिना. कसो तो दिता? बावडतान तो दिता, आत्मीक जिणेचो वांटो म्हूण दिता, देवाच्या आराधनाचे एक भाग म्हूण तो दिता, कोणेय सांगून न्हय. देखून हे तूं आत्मीक जिणेचो वांटो म्हूण चिंताय आनी देवाच्या आराधनाचो एक भाग म्हूण चिंताय. तुका आनी म्हाका कोणेय सांगची गरज. आमी देवाक दिताना दांतलो एक वांटो दिजे गी म्हूण विचारता, पूण देवान तुका आनी म्हाका दिताना सर्वस्व दिलें गी दिवना. आपल्या एकल्याच पुताक बाकी दवरिनासतना ताणें दिलें गी दिवना. दिलें सरस्वरान. तुका आनी म्हाका दिताना ताणें मेजूना, मेजी नासतना दिलें. आज आमी देवाक दिताना मेजूंक नजो, लेख घालूंक नजो, विचारूंक नजो, कोणेय सांगची बरोवची गरज ना. तुका सगळें आयलां कोणा दावन. जाकोबाच्या उतरांत आसा, जें कितें तुवें म्हाका दिलाय तांतलें म्हणटा तो. हांवें हाडलेलें न्ही, म्हज्या बापायन इसाकान दिल्लें न्ही, म्हज्या आबान आजान अब्राहमान दिल्लें न्ही. सरस्वरा, जें कितें तुवें म्हाका दिलाय तांतलो दांतलो एक वांटो म्हणटा. आमच्या लागीं कितें आसा? कोणें दिल्लें आसा? तुमी आतां म्हणूंक बरें, म्हज्या बापायन दिलां, आजान दिलां. बापाय कोणें दिल्लें? आजाक कोणें दिल्लें? मूळ खंय तावन आयिल्लें? बापा तावन आयिल्लें. देवान आमचे वयर दाखयलेल्या व्हड काकुळतीचो उपकार काडून तुमच्या लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसलें पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक सगळें ताचें मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून मेजी नाकात, दांतलो एक म्हणून सगळें दिवंक सांगलां, सर्वस्व दिवंक सांगलां. वो भावार्थ्यांचो मेळ. आज आमी वाचल्लें वाचप, आयकल्लें वाचप, या भावार्थ्यांच्या मेळाचें वाचप आज आमी आयकल्लें. नाटक करचो न्ही. आनी चीत दिवन आयका, जितलें तुमी हे दोळोरेक आयकलें ती सरस्वराचीं उतरां आयकल्यांत की हांवें वाऱ्यार उलयलां. सांगा म्हाका, जितलें तुमी आयकलां ती सरस्वराचीं उतरां तुमी आयकल्यांत हांव वाऱ्यार उलोवना. कोणाय की वाद विवाद आसा गी ह्या विशयांत? आतां वाद विवाद आसा गी? सवाल आसात गी? होडोली फादर जेरीन सांगलां, जर देवाचें उतर कोण सत मानिना ताका वाद विवाद आसा. काल बाबा स्टॅनीन तो उल्लेख केला. देवाचें उतर तूं सत मानिना जाल्यार तुका कितें आसा? तूं सत मानताय जाल्यार देवाचो भुरगो जाताय, आनी देवाचो भुरगो जातना बाप तुजो कितें करता? ऐका, तुमकां हांव तोंडांतलें सांगता न्ही. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 14 ऐका. थंय कितें म्हणटा ऐका. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2:14 ओळ ऐका. कोणाय की तुमकां सवालां जापी आसल्यार ऐका कितें म्हणटा देवाचें उतर. तुज्या लोकांक ह्या संगतीचो परत्यान उगडास कर. म्हळ्यार एक पटी न्हय, परत्यान आनी परत्यान ह्या लोकांक उगडास कर. कितें उगडास कर हिची? उतरांचेर होंदून तांणी खंयचोय वाद आनी विवाद धरी नये म्हणून देवाचे नांवी तांकां बूद सांग. कोणाच्या नांवी? हांवें सरस्वराच्या नांवी तुमकां बूद सांगते आसा. वाद विवाद नाका. आयकल्लीं सरस्वरी उतरां, हांव उलयलां सरस्वराचीं उतरां, ती तुवें मानून घेतल्यार तुका जिवीत आनी भलायकी आसा.
वाद विवाद करताना तो नाश जाता म्हणटा देवाचे उतर. ऐका मुखार. असली तर का आयकतल्याच्या उपकाराक पडच्या बदलाक ताच्या नासाक कारण जातात. आता तुम्ही सांगा उपकाराक पडायचे की नासाक पडायचे. जे कितें सोम्यान फरमायलां ताच्या उतरांत फरमायलां तें करतना तुज्या म्हज्या जिविताक उपकारा पडटा. वडली फादर जेरीन सांगलें आमी सत मानिना. आमी इन्कार करतना आमकां दुबाव, आमकां सवालां, तर्कां, मागीर विभाजने, विंगड, पंड, तंड पुराय येता. सगळें जाता. लुकास एवांजेल अवस्वर 14:30 वोळ जेजू म्हणटा. लूक चॅप्टर 14:33 तुमी सगळें सांडलेल्या खरीत म्हजो पाटलाव करूंक जायना म्हणटा जेजू. ऐका. तेच परी तुमचे मदले कोणेय आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें सांडले खरीत. आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें सांडलेल्या खरीत म्हजो शीस जावंक नजो. म्हजो शीस जावंक खंयची संवसाराची वस्त जेजू प्रास चड तुका आनी म्हाका मोगाची आसा जाल्यार आमी ताजो पाटलाव करूंक. ओडेली फादर जेरीन सांगला कितें कितें म्हणून. बायल, भुरगें, आवय, बापय, या ग्रेस्काय, या खंयची वस्त जेजू प्रास चड मोगाचें म्हत्व आमी दिता जाल्यार आमी सोम्याचो पाटलाव करूंक योग्य न्हय म्हणटा जेजू. ताजे शीस जावंक आमी योग्य न्हय. या भावार्थांच्या मेळांत आमी रावंक योग्य न्हय. या भावार्थी म्हूण सांगूंक आमी योग्य न्हय. आज तुमी आयकल्लें, आत्तां आयकल्लें उतर जेजून कितें म्हणलें ते नियम बदलिले. आनी नियम कशें हाडले. तुजें सगळें विकून तुवें जेजू क्रिस्ताच्या काळार तेज्या पाटलावदारांनी हे नियम पाळले पाळूं ना. आयच्या वाचपान तुमी कितें आयकलें तें परतून आयका. एक उतर दमदतांची कृत्यां वस्वर 4 वोळ 30 आनी 4, 30 आनी 5 ऐका. जेजू क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी शिसांनी हें उतर पाळलें तांकां पाळूंक जालें जावना पळया. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो. गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो. बुईंबाट आनी गरदार आसली आपणाचे पुरा विकून मेळिल्लो दुडू हाण दमदूतांच्या पांयासरशी दवरतली. कसो नवो उपादेश, एक नवे नियम तेणी कशें मानून घेतलें पळया. मोगाळ भावबडीन मानून घेतलें की घेवना पळया. दांतलो एक वांटो गी मेजून गी न्हय आपलें सर्वस्व. आनी अशें करूंक एक कारण आसा बायबलान. जेजू क्रिस्तान एक प्रवाद केल्लो. ताच्या मरणाच्या पयलीं ताणें एक प्रवाद केल्लो. जेरुजालेमाचो नाश जातलो, जेरुजालेमाक 4 कुशेल्यांनी धाड घालतले म्हणून. आयकलां मग तुमी. त्या वेळा म्हणलें पाक्यार आसतलो सकयल येवना जावं दी, या कितें वस्त आसतलो हाडूंक पाटी तो येवना वचना जावं दी म्हणून. आनी जेजू क्रिस्तान केल्लो प्रवाद 70व्या इस्व्यान तो पूर्ण जालो. रोमाघराच्या सैनिकांनी येवन जेरुजालेमाचेर धाड घाली, सगळें लुटून व्हेलें. जेजू क्रिस्ताचो प्रवाद सत जाता म्हूण चिंतून ताच्या पयलेंच आनी कितें केलें, सगळें आस्त बोदीक घर देर आसलें सगळें विकून तांणी दुडू पयलेंच दिवन सोडिल्लो, वांटून सोडिल्लो. रोमाघरांनी येवन धाड घाली पळय तांकां कांयच मेळोंक ना. पळया जेजूचें उतर कितलें सत पळया. जेजून सांगल्या प्रमाणे ते जियेले, सगळें वांटून दिलें. देखून रोमाघरांनी धाड घालतना कांय मेळोना तांकां. आमकांय तशेंच ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेतना मोगाळ भावा भयणीन आमी बरें मान दाखोवन जेजू क्रिस्ताच्या उतरांक आमी खालती मान घालतना दुसऱ्यांक लुटूंक कांयच आमकां मेळचें ना. पिडा, वकील, पोलीस, कोर्ट, सरकार तुजे तान कांयच लुटून व्हरूंक शकचें ना. आसल्यार न्ही व्हरचें सांगा. आतां म्हजे लागीं काय लुटूंक जायत की तांकां. आतां आनी कोणाक आमी दिवयेत, आनी कोणाक आमी बरें मन दाखयत, या आनी कोणाक आमी फायनान्शियली हेल्प करियेत, हे पयशे आमी कशे उपयोग करियेत. मुखार आमी आयकुया तिमोथेचें पयलें पत्र वचोर 5 पयलें पत्र वचोर 5:17 वाचबे. आपल्या मुखेलपणा वरवीं हेरांक बऱ्या तरान चलोवन व्हेल्ल्या मालगड्यांक द एल्डर्स हू लीड वेल बऱ्या तरान चलोवन व्हेल्ल्या एल्डर्सांक मालगड्यांक प्रत्येक जावन प्रसंग करच्यान सारकें आयकून घे. कोणाक प्रसंग करतल्यांक आनी शिकोवन दिवच्यात कश्ट वावंट काडटल्या कश्ट आनी वावंट काडटल्यांक दोडत्या मापान कितल्या मापान दोडत्या मापान डबल सिंगल न्हय डबल मापान मान दिवंक फावो. आजी आयच्या वाचपांत फादर जेरीन ते आमकां उतर काण दिलें तुमी आयकलें मग. धर्मदूत वर्त्या उर्बेन उमेदीन सोम्या जेजू क्रिस्ताचें जिवनपण प्रगट करनासलें वय मो. लोकांनी तांकां कितें कशें देखलें. लोकांन मानान देखलें म्हणटा. कित्याक देवाच्या सेवकांक ह्या सुवार्ता प्रगट करतल्यांक मान दिजे. तूं देवाच्या सेवकांक मान दिल्यार देव तुका मान दितलो. मोगाळ भावा भयणेनो,
सेवकाक दिवचो मान देवाक समान आसा. सुवार्ता प्रगट करतलो देवाचें प्रतिरूप कोणी तो जावं दी. तो कोण देवाचें प्रतिरूप देखून तूं ताका मान दितना देव तुका मान दिता. तूं ताका बरें करतना देव तुका बरें करता. तुका ताजी खंत आला देवाक तुजी खंत आसा. तूं ताजी बिरमोत चिंताय देव तुजी बिरमोत चिंता. एका मापान न्ही, खंयच्या मापान? दोड्या मापान. डबल. आतां रेस्पेक्ट एक न्ही आनी टू फोल्ड म्हणटात. रेस्पेक्ट टू फोल्ड. हॉनर टू फोल्ड. हॉनर आनी हॉनेरियम म्हणल्यार खंयच्या रितीन तुवें आदार दिवयेत. हॉनेरेरियम म्हणटात इंग्लिशांत. म्हणल्यार तुवें फायनान्शियल आदार असल्या मनशाक दिवयेत मोगाळ भावा भयण्यान म्हणटा देवाचें उतर. म्हणटा देवाचो भक्त पावल. ओडोली पाद्राबान सांगलें न्ही गी, बरें दाखलो दिलो आमकां शॉपिंग मॉलाचो. वयमू गाडी आसा, बरें घेवन येता. ही वस्त नाका, पाटी न्ही जेमला पाटी वसोंक जाताय ते सोडिनात. आगे चलो म्हणटात. नाका जाल्यार घेवन वचाचें. अशें कितलो दुडू आमी व्यर्थ केलो, वेस्ट केलो, पिटो केलो. ताज्या बदलाक मोगाळ भाव भयणीनो असल्यांक आमी बरें मन दाखयतना सरस्पर देव तुका बरें मन दाखयता. देव तुज्या गरजेंत पावता. देव तुज्या पिड्यांत आदारता. देव तुज्या आकांताच्या वेळार तुवें उलो मारल्यार जाप दिता. खंय खंय दिजे, खंय खंय दुडवाचो उपयोग करीजे. सरस्वर देव सारकें सांगता. त्या प्रमाणे दुडवाचो उपयोग तुवें करतना तुका BP येना, तुका शुगर येना, तुका कॅन्सर येना, तुका ब्लड कॅन्सर येना. देवाची उतरां मानून घेया आनी पिडेंतल्यान मुक्त जाया. डॉक्टरांक दुडू दिवची गरज ना. पोलिसांक कोर्टांत दुडू दिवची गरज ना. देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतना कोणायकी दुडू दिवची गरज ना. देवातान बरी भलायकी लांब आंवक कृपा आमी जोड घेयचे मोगाळ भाव भयणानो. सिराकाचो बूक मागीर पाटयो. सिराकाचो बूक अवस्वर 3:30 उलयका. दान धर्मा वरवीं पातकांचें फारीकपण घेता म्हणटा मनीस. दान धर्मा वरवीं लांब आंवक आसा म्हणटा मनशाक. सिराक 3:30 वास. उदक जळतो उजो पालवयता. उदक जळतो उजो पालवयता. दान आनी धर्म पातकांचे फारीकपण करता. ओडोली पाद्राबान सांगलें पाताक आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका देवाचो पवित्र आत्मो चलयना. देवाचो आदार ना, ह्या बेसांवा ना. पूण हांगा दान धर्म कितें करता? पातकाक कुमसार जावची गरज आसा गी. 2,000 3,000 कावन्सिलींग जालां बिल दिजे वय म्हूण गरज आसा गी. थोडे काण दुर्बळ्याक दी तुज्या पातकाचें फारीकपण म्हणटा देवाचें उतर. कितलें बरेंपण आसा पळया. देखून दुडू वायट न्ही, दुडू देंवसार न्ही. दुडवांत जायतीं बरीं कामां कर. तुवें आनी हांवें देवाची कृपा जोड घेवयेत. देवाचो आदार आमी जोड घेवयेत. 1 कोरिंथियांचे 9:14 ऐका कितें म्हणटा. कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र वचोन 9:14 ऐका. तशेंच सुवार्ता प्रगट करतल्यांनी सुवार्ता प्रगट करतल्यांनी सुवार्ते वरवींच जीवन सारी जय. सुवार्ते वरवींच जीवन सारी जय म्हणून सोम्यानच ठरयला. फादर जेरीन ठरयला. आंध्रू ठरयता. स्टॅनी ठरयता की कोणे ठरयला? आतां दाखलो म्हजोचो दिता. आतां सगळो दीस हांव तुमकां देवाची उतर दिता वय. आतां सांजे वरें हांव हांगा आसा. राती हांवें चोरूंक गेल्यार म्हाका पोलीस धरतले वय मू. येवच्या आतां हांव जायलांत. मागीर शनवारा दनपारां देवाची उतर कोण दितलो? अर्थ कितें? कोण सुवार्ता प्रगट करतात तांचे दीस पडतो ग्रास कसो वसाजी. तुम्ही सांगतात इतली वर्सां हांवें दिवचें देवाचे उतर ह्या भावानी दिवचें देवाचेर तुमी आयकलें. कितले तुमी आदार दिलो सुवार्तेक. कितलो तुमी आदार दिलो कश्ट वांट काडटल्यांक. तिका बसून चिंतून पळया. इतले वर्सां जावन तुमी देवाचे उतर आयकलें. कितलो तुमी आदार दिलो. कितलो तुमी हेर जाग्यांनी दुडू खर्चिलो. कितलो तुमी बऱ्या कामाक आदार दिलो. बसले कडेन चिंतून पळया इल्लें. हें सोम्यांचें उतर. आनी कोणी जर सोम्यांच्या सेवकांक आदार दिनाकात म्हूण सांगता जाल्यार तो सोम्या विरोध रावला. आनी सोम्यांच्या विरोध रावल्याक केन्नाय ताजो आत्मो बाचावी जोडचो ना. कोणी तुमच्या मदें हांगा आसा सोम्यांच्या सेवकांक आदार दिनाकात म्हूण तो रावयता जाल्यार तो भाव या ती भयण सोम्या विरोध आसा. आनी सोम्या विरोध गेल्ल्यांक बाचावी ना. आनी हें सोम्यांचें उतर. परत ऐका म्हजें उतर न्ही. तशेंच सुवार्ता प्रगट करतल्यांनी सुवार्ते वरवींच जीवन सारी जय. तांचें जीवन सारी जय म्हूण सोम्यानच ठरयला. सुवार्ता प्रगट करतल्या मागीर चोरूंक वयचें न्ही. पुलिसांनी धरचें न्ही. ताका जैलान घालचें न्ही.
आनी हें सगळ्यांक जायना मोगळ भावबडीनो. सांपावलूच म्हणटा, देवाचें उतरच म्हणटा, हें बरें काम हें वांटून दिवचें, देवाची कृपा जोडचें, भलायकी जोडचें, सूख संतोश जोडचें, सगळ्यांक जायना. हें हर एकल्यांक हें जायना. कितल्या जाणां लागीं दुडू कुसता आनी तांचे कुडीय कुसतात. कितें फायदो? कितें कुसता? तांचे लागीं दुडूय कुसता, तांच्यो कुडीय कुसतात. पूण दुबळ्या धाकट्यांक पळया, तांचे लागीं दुडूय ना, तांचे कुडीय कुसानात. सगळ्यांक जायना हें करूंक. कितले लाखांनी डॉक्टरां घालतात, पूण ते काण ते दुर्बळ्यांक दिनात, बऱ्या कामाक सेवेक ते दिनात. तुमकां आयकतना कोडू लागोंक पुरो. कित्याक? देवाचे उतार कोडू लागल्या शिवाय आमकां बरेंपण जायना. लागाचे इल्लेशे नाजाल्यार आमची खडपी मोनां हीं बदलानात. हे पत्राची काळजां मोवाळ जायनात. देवाचो पवित्र आत्मा केदळ हांगा येवन टच करता पळय, तेदोळ ती जिणी बदलाना. आनी उतार मात्र टच जायचे, दुसरे खंयचे टच जाल्यार बदलावण येना. कोरिंथकारांक बरें दुसरें पत्र वस्वार 8 वळ 12 ते 14 आमी आयकूया. सगळ्यांक ना, कोणें दिजे, कितें करीजे, देवाचें उतरच म्हणटा, सारकी समजणी दिता आमकां. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8 वर्स 12 to 14 आयका. दान दिवचे खरे मन कोणाकी आसा जाल्यार. सगळ्यांक ना, दान दिवचें खरें या बरें म्हण तें सगळ्यांक ना म्हणटा, देवाचें उतरच म्हणटा. तें आसा जाल्यार, कोणाकी तुमकां हांगा आसल्या पैकी आसा जाल्यार, ताणें हात उखल दिल्ले देव घेता. कोण घेता? हात उखलून दिल्ले, हस्त्या तोंडान दिल्ले. वय आमचो ब्रदर विजयान एक पटी देवाचें उतर दिताना हांगा तुमी आयकल्लें की हस्त्या तोंडान हात उखलून दिवचें म्हळ्यार ताणें दाखलो दिल्लो. इलेक्ट्रीक बिल आमच्या लागीं कलेक्ट करून घेतात वय आमी पुरपुरता गी. इतू जास्ती अंड मार करपुची म्हणटा गी. फोन बिल, लायट बिल, या खंय बिल येता, आमी शॉपिंग मॉलान जाता बिल दितात, हें इतलें चड जालें उणें दिता म्हळ्यार ते आयकतात गी. आमी पुरो चौकासी करता वय आनी तूं कित्याक चौकासी करीचे? आमी बाकी खंयच्यान ते आमी करिना, केला ते आयकतात गी. देखून संवसार रितीन खंयचीं बिल्लां दितना आमी पुरपुरना आसल्यार तितले 10 पयशे ते सोडिनात. 10 पयशे दिवचे पडटात, सोडिनात. पेट्रोल घाला, हा नंदू 80 जाल्यार 12 रुपये ते कट करतात, 12 रुपये कट करतात, तुका ते 20 पयशे पाटी दिनात. अशें आसा संवसार. आमकां संवसारान गेला व्हडली लाखाची करोडाची स्वप्नां दाखयतात वय खाली पेट्रोल पंपान गेला मात्र एक ती स्वप्नां दाखयना, जिरो दाखयता. तुला जिरो उंड म्हणून खंय गेल्यार लाखाची करोडाची स्वप्नां दाखोवची आजकाल. बँकांत वसा, थंय वसा, हांगा वसा, पूण पेट्रोल पंपान गेल्यार कितें दाखयतात? 10 लायची मूल जिरो मात्र ओपन म्हणटा. तुला म्हणटात आनी पळया म्हणटात. हस्त्या तोंडान दिताना, बऱ्या मनान दिताना. देखून हांवें हळू सांगलें, तूं घालताना दिताना देव MRI करता, स्कॅन करता म्हटलें वय तो थंय स्कॅन करता आसा खंयच्या मनान म्हणून. मुखार वास. ताचे लागीं नातले देव विचारिना. नातले देव विचारिना. कोणा लागीं हांगा आसा ना, देवाक कळीत आसा, म्हाका कळीत ना जाल्यार कितें जालें? हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां, तुमच्या पकडीन कितले पयशे आसात, खंय केदाळा कशे काडीचे म्हण कोणाक गोत्ता आसा? म्हाका आतां कांय खबर ना, ताका खबर आसा पुरा. हेरांच्या गरजांक पावून तुमी कश्टान पडा जाय म्हूण अशें करिनाका. ताजें प्रोजेक्ट बरें चलता आनी तूं रिणार आसा अशें करनाका. पोरच गेले आपल्या एका भावान म्हाका सांगले घडीत. आनी एकलो भाव घर घेवंक उठला. एक भाव ताका पयशे ना दिवंक, रीण काण दिता म्हणून तो बायसरलो खंय. ताज्या बायलेन सांगलें खंय, तंड बसय बा, घर ताका जाय, तूं काल्यार रीण काडताय गी म्हणून. कोणाक घर जाय तो काडून दिली गी. सारकें की सारकें न्ही. देखून आतां हांव तुमी आतां पुरा वटून म्हाका इल्ले पयशे दिल्यार म्हजें प्रोजेक्ट बरें चलतलें. तुमी कश्टान पडून तसलीं कामां करिनाकात म्हणटा. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां, दितना रीण काडन या कांय ओडो दवरून दिनाकात आनी दिल्ल्या दायकान फाटीं विचारिनाकात. फाटल्या दिसांनी म्हजेच घडीत, हांव कांय चोर न्हय, हांव सत आसल्यार सांगता. फाटल्या दिसांनी एका भयणीन म्हाका थोडे पयशे दिले. ब्रदर हे पयशे वांटून दिया. लॉकडावनाच्या वेळार म्हाका दिल्ले आनी पयशे बिशे कांय नात, हे पुरा वेता, हे पुरा कागदा कुडक्यांक मोल ना म्हणून तिणें दिल्ले. हांवें त्या वेळार वांटून दिलात. थोडे तेंपा उपरांत हांवें ते पयशे दिल्ले पळय म्हाका फाटीं दी खंय दान दिवचे. मागीर म्हज्या लागीं कांय ना म्हणून रडले. मागीर आसल्यान दिले, म्हज्या खर्चान लिहिलेले दिले. मागीर कालें करचें आनी कितें करचें? अशें रीण काडन या तुज्या गरजेक दवरिनासतना दिवन मागीर कोणें घेतला पळय ताका कोण काडिनाकात बेश्टे. कितल्या फाटी फादर जेरीन सांगलां, तांच्या लागीं जायत्या जाणांनी विचारलां आमी दिल्ले न्ही फादर. अरे दिल्ले हांगा आसात, उबे आहात न्ही पुरो, हांव खंय पकडीन घेवन आसाय, हांगा उबे ना ती दिल्ले.
पकडी नात कोणाच्या सोम्यांच्या कामा खातीर दिल्ले हांगा सोम्यांचें काम उबें आसा दिसता आमच्या दोळ्यान ती तुवें कश्टार पडोवन वचो कोणाक दिलाय पळय ताकाय कश्टार घाली नाका कोणाकी दोगांचे प्रोजेक्ट लेवल चलाची कोणाचे प्रोजेक्ट बुडोवंक नजो म्हणटा हांगा सांपल ह्या देवाचें उतर दिल्ल्यांनी कश्टार पडचें न्हय घेतिल्ल्यांनी कश्टार पडचें न्हय मुनाना बगर सगळ्यांनी एक सारखे जियोनचे बरे मन म्हणटा आज आमी आयकलां भावार्थांचो मेळ एका मनांचो एका काळजाचो अशें जियेल्यार बरें म्हणटा तशें म्हणल्यार आतां तुमचे लागीं कितें चडीत आसा चडीत आसले ते तुमी ताच्या गरजांक दिवचे चडीत आसलें कितें करचें गरजेक तुजें उणें जाता कांय व्हडना मागोवन घे कांय व्हडना ह्या देवा लागीं माग पूण चडीत आसा जाल्यार कुसय नाका आमच्या क्रिस्तांवांत एक गाद आसा कुरीत पोंडला अड्डी ಕೊರ್ದು ಪೋಯ್ರೆ ಬಲ್ಲಿ म्हणून आणि धर्मोगित्तंಡ ಎರ್ಮೆಗ್ಲವಂತೆ ಬೋರ್ಡು म्हणून धर्मोगित्तंಡ एर्मेग्लवंते बोर्ड म्हळ्यार धर्म म्हणल्यार आमकां पुरा जायची पूण दिवन वचोंक नजो कुसोन गेल्यार ओडना थोडी पळयात तुमीच हांसतात घाल्या फ्रिजांत दोन कुसोन उडयता खाता ती कोणा दिता ती निमाणे मागीर ना ते आंबूस जाला ना ते वास येता उडया म्हणून उडयतात कोणा दिता ती चडीत आसलें दिया म्हणटा तेच परी एक दीस ती आपणा लागीं सडीत आसले दिवन तुमच्या गरजांक पावतली असले समानपण तुमचे मध्ये वाडू पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा सड पुंजयल्ल्या लागीं सडीत कांय उरले ना सारकें का कोणे पुंजयला ताच्या लागीं कांय चडीत उरो ना आनी उणें आसल्या आनी कोणा लागीं उणें आसा म्हज्या बरी कांयच उणें जावं कांय उणें जावना हे एक उतार घेतल्यार पुरो तुमी घरा वचून 8 आनी 9 हे 2 अवस्वर आसा पळया 2 पोटी बरे करून वाचा दोन्ही अवस्वर पावलून ह्या देवाच्या सेवेक ह्या देवाच्या मनशांक कशें दुडवाचो उपयोग करीचे बऱ्यान ताणें बरयलां सारकें 2 पोटी वाचा सारकें समजतलें आनी दुडू पयशे विबाड करिनाकात देवाच्या कामाक देवाच्या सेवेक ह्या कोण देवाच्या कामांत मुखार आसा ते अशें बरें करून वापरून गळसून सरेस प्रधान आशिर्वाद आमी होडो आयकला आका देंवचो ना पीड आयल्यारी बरें करतलो दुस्मान धाड घालचो ना कसल्या कश्टान तूं संपडोवचो न्हय सरेस्पर देव तुका बऱ्या मापान पाडून दिता म्हणटा हेंच भाग उतार आयकल्ल्या तुमकां आनी म्हाका हर एकल्यांक फावो करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.